मगाच्या भाव भयणीनो तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागतायच्या पयल्या वचपांत आमी पळयलें अब्रामाच्या कुटुंबांत शांती सुरू जाला समस्या उदेला कारण देवाच्या खुशे विरुद्ध तो गेलो वय अब्रामाक देवान आपयल्या वर्त जनांगाचो बापूय करता म्हणून बसयल्लें देवान बसयल्ल्या गांवांत तो वस्तीक नासलो आनी आतां सारा आपणा भुरगीं जल्म ना देखून घेवन अब्रामाक सांगता म्हज्या चांकणेंत तूं एका भुरग्या जल्मा हाड आनी अब्राम आपल्या चांकणे मुखार एका भुरग्या जल्मा हाडटा ताका इस्मायल म्हूण नांव दवरतात उपरांत ती आपली बासोणी पडटा सारा मुखार ताका चरको भुरगो जल्माचो करता ताका अब्राम इसा म्हूण नांव दवरता हे दोगी भुरगे कुटुंबां वाडून येतना सारा मोसोर बगता काही चांकणेचो भुरगो आपल्या कुटुंबाचो वारेसदार जात्या कोणा म्हूण घेवन चिंतून घेवन अब्रामा सांगता हागराक आनी ताच्या मुखार जल्मल्या भुरग्या घरांतल्यान भायर धांवडय म्हूण घेवन आनी अब्राम तशेंच करता पूण सरेस्पर देव हागराक आनी ताच्या भुरग्या राखता आनी तुज्या मुखांतर एक व्हडलें राष्ट्र आसा करतलो म्हणून हागराक देव बसयता तर ह्या घडींत आमी पळयता देवाने मंडावळ केल्ली आसा ह्या संवसारांत खजाऱ्यान जिवीत जियोवची एका दादलो आनी एक स्त्री सांगाता जियेल्यार मात्र कुटुंबाचें जिवीत बरें जाता शांती संबंधान उरता देवाच्या कुशे विरुद्ध आनी देवाच्या मंडावळी विरुद्ध गेल्यार म्हणजे एका दादल्यान एका स्त्रीचे चेड स्त्री सांगाता संबंध जोडल्यार वा एका स्त्रीन एका दादल्याच्या चेड दादल्या सांगाता संबंध जोडल्यार ताचें कुटुंबी जिवीत विबाडता ताच्या कुटुंबान नाना तरेचे समस्या येतात हें पयलें सत हें आयचें वाचप आमकां उडापें करनासा तशें अब्रामाक देवान बसयलो वर्तो जनांगाचो बापूय करता म्हणून देवाच्या बसवणेक तो थीर रावलो ना देवाचेर पातळी ताणें दवरूंक ना देवाची बासोणी जारी जायसर तो राखून रावलो ना आपणाची खुशी ताणें केली आपणाच्या योजना प्रमाणे तो गेलो त्या देखून ताच्या कुटुंबात समस्या आयले वय आमी देवाच्या खुशे विरुद्ध गेल्यार देवाचेर पातळी दवरी नाटल्यार आमच्याच खुशी आमी केल्यार आमच्या जिवितांत समस्या येतात हें दुसरें सत हें वाचप आमकां उडापें करनासा तशें ह्या संवसारांत जल्मलो कोणूय साकर न्हय गुलाम न्हय जात खात हें पुरा मनशांनी आसा करचें जावन आसा ह्या संवसारांत जल्मलो हर एकलो देवा मोगाचो आमी हर एकली देवाचीं भुरगीं आनी देव आमचो बापूय जावन आमकां सर्वां ह्या संवसार राखता आनी सांबाळटा हें सत हें आयचें वाचप आमकां उडापें करनासा तशें आयच्या बांजलांत आमी पळयलें जेजू देवचार लागल्या दोगा व्यक्तींक बरें करता व ह्या संवसारांत देवचाराचें सखत काम करनासा देवचार आमकां देवतान पयस व्हरता आमचें जिवीत विबाडोवंक प्रयत्न करनासा देवचारा विरुद्ध झुजूंक आमी सकयनाव ते देखून देवान आपल्या पुताक ह्या संवसारांत धाडला आनी जेजू ह्या संवसारांत आयला देवचाराचें सखत नाश करच्याक वय कुडीची पिडा आनी मतीची पिडा देवच्या एक डॉक्टर बरें करूंक शकता देवचार लागल्या मनशाक खंयच्या व्यक्ती बरें करूंक शकना देवचार धांवडोवंक आनी देवचारांतल्यान आमकां सुटका दिवंक देव मात्र शकता ते देखून जेजू ह्या संवसारांत आयला देवचाराच्या सक्ती वळख जाल्ल्यांक सुटका दिवच्याक ते देखून आमचे तेंचेर तर देवचाराचें सकत आसा वा देवचाराचे गुलाम आमी जावन जेवन आसा तर आमी निराशी जावची गरज ना आमी जेचेर आमी भरवसो दवरल्या जे सरशी आमी आयल्यार भावार्थान तेच लागीं मागल्यार जे आमचे थंय आसले सगळे देवचार धांवडोवन घेवन आमकां बरी भलायकी आनी आमकां बरे व्यक्ती करूंक तो शकता असलो संदेश आज जेजू ह्या बांजलांत आमकां दिवन आसा